केलवोल आनी पुनर्जीवनपणाची भुरगीं देखून ती देवाची भुरगीं। नियालक आदार। आयच्या पयल्या वाचपान आंतियोक राजा बांगार रुपे आनी गिरेस्कायेन बोल्लोले आनी एक बोग गिरेस्त देव मंदीर आसलोले। प्रेशियाचे एलिमेस शार लुटून आपल्या ताब्यांत करूंक सोदतना सुफल जायना आनी निराशी जावन बाबिलोनियेक परतोता। आपली फौज ह्या जाग्यांनी हारली म्हूण संदेश मेलतोच कोतीन बरोवन पिडेन पडटा आनी मरणाचे तोंडीर आसतना जिदेवांक पिडापीड दिली म्हूण तो खतवता। लुकाच्या शुवर्तमानांत कांय सादुकी जे पुनर्जीवनपणाचेर सत मानिना ते जेजूक मोजेसान बरयलोले मेल्ल्या दादल्याची सोसोत उत्पन्न करून ताच्या बावान ताचे बायलेशी लग्न जावन येता म्हूण दिल्ले उपाया विशीं वेगवेगळे प्रश्न घालता। मेलेल्यांतल्या पुनर्जीवनपण मात फावो पुर्ती आसात तांकां फावो जातले आनी थंय दादलो आनी बायल ह्या लिंगाची अंतर आसना। सर्वेस्पोर न्हूच फकत मेलेल्यांचो देव बोगर सगल्याचो देव आनी ताचे मुखार सगळीं जिवी। जेजू म्हणटा संवसारांत गिरेस्काय एकठांय करूंक न्हय पूण बरें जिवीत जियोन पुनर्जीवनपणाची जिविताक तयारी कोत्तात ती सुभागी। म्हजो थाराव। पुनर्जीवनपणाचेर बावार दवरून क्रिस्ती तत्वां मुल्या पोरमोणें जियोंक प्रयत्न कोत्तोलीं।